आठ आदार कोण जाल्यार त्या वर्सान कितको रोवपाचें शेत. आता हे क्रॉप पेटा जाय म्हणून दुसरे क्रॉपाक पयशे आसना तेका हे 4 दीस ते सारकें बुडोवन उरलें आनी तें कुसोला. स्पीकर सर हांव सिरियस आसा की खरेंच गोव्यान शेतीक लोक वचनात. हांव तुमकां ग्रावंड रियलिटी सांगता. सर वन पॉयंट आतां शेतां पावस जोडला आनी शेतां बुडोन आहाय. कॅन द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लूक एट इट. सेंट्रल गव्हर्नमेंट दिता 2%, तूं दिता 0.064, 0.64 पसून न्ही 0.064 म्हळ्यार तूं कांय सबसिडी दित ना. Hello and welcome to this episode of Ground Zero on Herald TV. Lots of rains in Goa and the monsoons have become more erratic than ever, which is resulting in a lot of loss of life and property across the state and across the country also. The most beating that has been taken is by the agriculturists, the paddy cultivators, the coconut farmers who have faced a big loss because of the entire erratic monsoon spells that have been going on nowadays. 5 days of orange alert and red alert, heavy to very heavy rainfall has been already predicted by the IMD. Farmers especially now are facing a big loss because of the crop that is going to be rotting because of the inundation of the fields across Goa. Let's listen into some of the voices from South Goa and also North Goa of paddy farmers who have faced a big loss because of this rainfall. Farmers, especially the paddy farmers in Goa, have been facing a huge loss because of the incessant rains that are being seen across the state. Several records have been broken across the state of rainfall, and eventually what happened is the paddy farmers are facing a loss because of their the rotting of their crop right now, which they had sown after a lot of efforts and putting a lot of money in their fields. One of the farmers from Agshi today we have is Branko Walis, who also has nearly about an acre of paddy cultivation that he had put in a lot of effort. His mother, his family, and a lot of workers had put in a lot of effort to get this paddy cultivation going before the season could start. But now, because of inundation of the entire fields, their crop is almost destroyed. We'll have a word with him how the farmers are facing this situation right now. Ramko, you have a small agricultural land which you will have been cultivating for pretty much several generations in Agshi. Now this rains, the pattern of rains, early the delay of rains and then sudden rise in rains. What has happened? Could you explain us the situation? कितें जाता, पावसान खूब उदक व्हांवता. वी यूज टू हॅव ऑलवेज दीस फ्लड लायक सिच्युएशन ओवर दे इवन अदरवायज, कित्याक पिलायल्या दोंगरारसान जो उदकाचो लोट येता तो व्हांवून ह्या आमच्या शेतांतल्यानी तो एक खोयेन भितर सरता आनी ती खोवी सारकी वचून जुवारी नदीक पावता. तो तिन्या ते उदक व्हांवता. तवशीं जर आमकां ते मोदेंच एक व्हडलो खोंड कसो पडी, पूण हे फावटी खूब सुबेज पावस जावन आख्खे भेंडभर उदक शेत भरला. म्हणटो जितलो पावस थांबता आसोर जाता तितलें आमकां बरें जाता, कित्याक मातशें उदक देंवलें की जे रोंपलां ते वाडूंक शक्यता आहा. नाजाल्यार बुडोनूच उरलें जाल्यार सगळें कुसतलें. आता सध्या कितले दीस बुडोन उरला ते तुमी रोयिल्ले पॅडी बेसिकली भात? आतां ह्या दिसांनी खूब पावस जालो. जुनान आमकां सगळ्यांक हुमकोवन धरली. जुलायान पावस पडटा की सगळ्यांनी सुरू केलें शेत लावंक. पण आतां लावन कोण परत पावस कंटिन्युअसली ऑरेंज अलर्ट चालूच आहा गोंयान, म्हणटो उदक भरोन वता. पण मातसो असो जाता तेन्ना देंवता ना न्हू, दर्याक पावता उदक. पण आमकां जितले मातशें उणें पावस आहा तितलें बऱ्याक पडटलें, कित्याक हे फावटी खूब जाला आनी सगळो गोत चडशें अंडर वॉटर उरता. ओके, कल्टिवेशन बेसिकली पॅडी कल्टिवेशन कितलो टायम लागता आनी कितें एफर्ट लागता? कुड यू एक्सप्लेन? मीनिंग many of our viewers may not know how much efforts you all put in. A lot of effort is there. In fact, I always tell my mother, तुका एकल्याकूच केन्ना हॉलिडे ना, कित्याक जो मनीस शेतान आसता ताका खरेंच हॉलिडे ना, कित्याक तुवें डेली टायम दिवंक जाय शेताक.
सो मेयाच्या म्हयन्यान शेत रेडी करचें पडटा कित्याक त्या पयलीं आमी भाजी पालो रोयता कणगां वांयगी तांबडी भाजी मुडो ते सगळे रावप आसता म्हणटो मे टायम आमी शेत तयार करता भात लावंक म्हणटो चोरो घालता बी घालता किल्लोंक आनी शेतान मशिनां घालता आनी मेन एक दुसऱ्यांनी रोयलें जाल्यार ट्रॅक्टर भितर सरपाची वाट बंद जाता म्हणटो मागीर आमकां शेत रोंपतना जोत घालचें पडटा आनी जोताचे भाव खूब वाडला मशीन मातशें सोय पडटा तुमकां आतां लेबर घेवन करचें पडटा हय हय लेबर मेळोंकूय आतां खूब मुश्कील जाला एक्चुअली कित्याक गोंयकार तर आतां चडशे शेतान देंवना आदीं जशी कामेऱ्यां मेळटालीं तशी आतां मेळना कामेऱ्यां म्हणटच जायते भायलेय कामेरे येता म्हणटो हे पावटी तशेंच भायली कामेरे येयले ती आतलो आपलो कंत्राट घेता आनी तेंचो कंत्राट तेणी सांगले 4,000 तुका आनी बार्गेनिंग करूंक कॅपॅसिटी ना तुका रोवंक जाय ते रोवचे पडले नाजाल्यार ऑलरेडी यू हॅव ऑलरेडी स्पेंड दॅट कायंड ऑफ मनी तुजे टायम आनी मनी ऑलरेडी स्पेंड केला हय हय सो आतां सद्या कंडिशन कितें आसा जे रोयल्ले तेजे सद्या म्हणजे रोयल्ले ते एक्चुअली सगळे आतां देवाचेर हा कित्याक ज्या पर्यंत उदक देंवतले तेन्नाच ते वाडटले सद्या कशी परिस्थिती आहा की भात रोयला पण नोंदणी भाताच्याकूय व्हडली जाल्या तेका टायम लागना तेका उदक लागना आनी ती काडूंक तुका आतां 5-6 कमेऱ्यां जाय घालूंक 1-2-3 दिसांक तो एक खर्च आहा तो खर्च करना जाल्यार तुका भातूय मेळना नोंदणी काडिना जाल्यार म्हणटो काम शेतांनी खूब आसता फक्त पिकावडीक लागून देवा कडेनूच मागचें पडटा आतां हो जो डिले लागून मातसो सिजनाचो हे तुजो वर्किंग डेज मातशे फुडें गेल्या दे हॅव गॉट शिफ्टेड अ लिटल बीट एंड नाव बिकॉज ऑफ द रेन्स ऑल्सो यू हॅव टू एंड अप सोईंग अगेन म्हणजे परत तुवें रोपणी करची पडटली काय कितें अशी सिच्युएशन जाल्या सो तूं सिजन कितलो फुडें वता मागीर हेका लागून म्हणजे तुजे वर्किंग डेज ऑर पीक काडपाचो हे पोटेंशियल फॉर द फर्स्ट टायम वी हॅव बीन डिलेड सो मच बिकॉज ऑफ द रेन्स because what we also realize, many of us don't realize, is जेन्ना तूं शेत रोयता पावस ना जाल्यार रोवंक जायना थोड्यांनी कामेऱ्यां कापयले म्हूण रोयलें when you water them with artificial pumps that water does not help the crop just does not take root पूण बारीक तर पावस पडलो एक 10 मिनटाक सुद्दां थांब वयर सोदता उबे रावता म्हणटो पावस नॅचरल पावस शेतांक जाय आनी पावस नातलो आख्ख्या जुनाच्या म्हयन्यान म्हणून ती सगळी आडोवन उरली म्हणटो हे पावटी 1 म्हयनो फुडें वतली पिकावळ कित्याक प्लांटाकूय आपली अमको टायम आहा पिकावळ दिवंक म्हणून आमी नॉर्मली जे ऑक्टोबर स्टार्टींग लिवंक कमेस करताले ते आतां बाय ऑक्टोबर एंड नोव्हेंबर स्टार्ट ते पर्यंत वतले फुडें वतले मातशे there is a concurrence actually in what paddy cultivation happens basically after this season they have to be preparing for the next season and several farmers from these areas from South Goa especially are paddy cultivators as well as horticulture product cultivators basically bhaji जे रोवपी आसात ते सो हो सीजन फुडें गेलो की तेंचे तेंय फुडें वता आनी एक तेंचे जे कॅश क्रॉप आसता जो सर्वायवला खातीर फुडें फार्मराक आसा तोय फाटीं पडटा सो नाव हाव डू यू गो अबाउट विथ दीस डिले एंड दीस फ्लडिंग आतां कितें फुडें हेजें कितें जाता ना फुडें एकदां मागीर आतां शेत लिवलें की मागीर तें सुरू आमचें दुसरें काम तेका मिशिनां घालून पयलें सगळें कुसोवन घेवंक जाय कित्याक सोरवो आसता भाताचे जो आसता तो ते क्लियर करून शेत सुकलें की मागीर तुवें रोवप आसता तेचेरूय ह्या फाटल्या थोड्या वर्सांनी आमकां प्रॉब्लेम जाला म्हळ्यार कितें तुवें आतां मुडोच लायलो वो वाली रायल्यो कणगारो पावस तर खूब पडलो कित्याक आतां खूब अनसिजनल रेन सुरू जाल्या सो इफ इट रेन्स अ लॉट एंड इफ वॉटर गेट्स कलेक्टेड देन दॅट वीच यू हॅव प्लांटेड डाय सो लायक लास्ट इयर इटसेल्फ जेन्ना सगळ्यांनी बेगी रोयले रावचें पडटा कित्याक पावस येयलो जाल्यार मुडो बी उरना तो समतो आड पडटा आनी तुका परत लावचें पडटा तो सगळे कोश्ट निर्फळ जाता पूण हे क्रॉप लॉसाचें एक हें आसता कंपेन्सेशन आसता गव्हर्मेंटा कडल्यान तेजी कितली इफेक्टिविटी पावता फार्मरां मेरेन क्रॉप लॉस एक्चुअली आमकां गोंयकारांक स्पेशली खूब त्रास जाता तितून कित्याक चडशीं गोंयचीं शेतां ल्हान ओनर जशें कर्नाटका वा पंजाबाक व्हडलीं शेतां आहा लासांचे लास तशें गोंयकारां कडेन चडशें ना सगळीं डिवायड केल्लीं एज पर फॅमिली हो कुडको तुका हो इकुणगी तुका हो अर्दो लास तुका पूण ते ल्हान शेतांक तुका ते पळय जे सारें सुद्दां फ्री दिता तें सुद्दां मेळना
वो तुका कॉम्पेन्सेशनाक अमकीच जमीन जाय म्हणटा तो तुका म्हणजे कॉम्पेन्सेशन मेळना. सो त्या बाबतींत त्रास हा ल्हान शेतां आसता तांकां. ओके, चडशे म्हाका दिसता अशे ल्हान फ्रॅगमेंटेड लँडा भितरूच शेतकार आसात न्ही. Yes, yes. Most of Goan lands are fragmented because in the good old days there were these joint families. So every part of the family was given one plot of the common land that they had. And त्या खातीर सगळ्यांक ल्हान ल्हान शेतां आहा आनी ती तशींच आतां चलोन फुडें येयल्या. Paddy farmers specifically may have a very tough time in getting back to normalcy because of this kind of rains. There are 3 more days of heavy rains that are expected. So the crop loss and the compensation becomes a very important part of the duty of the government to make sure that the farming activity, the agriculture activity continues in Goa and farmers have the same enthusiasm to have their next season of crop ready. आमचें कितें जालां तें शेत रोंपलो तें सोमतें रोंपीत ना रोकडो पावस पडलो आनी तें उडोवन सगळें शेत बुडोवन उरलें. एक 4 दीस तें सारकें बुडोवन उरलें आनी तें कुसोलां. तुमी चोयलां आसतलें थिंगा वचोन तें चोय कितें जालें तें चोय. तें माडेन सगळें कुसोन काबार जालां. तें आनी जावपा म्हाका हें दिसना, तें आनी जावपा ना. कित्याक तें सगळें कुसोलां. उदक बरना आजून उदक भरलो तें गेलें ना, सुकलो ना तें. चल तूं तें उडोवन येता तो कचरो बिचरो येवन सगळें गेलां. सगळें आख्खें काबार जालां आनी तें जावपा म्हाका दिसना जायत म्हूण. पावसा खातीर जालो. पावस चड पडना रे आनी आतां आनी पावस उरलो खंय पडपाचो अशें म्हणटात. तें आनी जावपा ना रे. तें कुसोलां पोंदा कुसोलां. तुमी चोयलें न्हू तें गोवोरमेंटान तेका आतां कितें दिवचें पडटलें. कितें दिल्यार मातशें आदार केल्यार जाता न्हू. दर वर्सा अशें जातालें काय अंदूचें चड जालां? चड जालां. अशें जातालें म्हळ्यार तितून न्हू थोडें वयतालें. आतां ह्या वर्सा सारकें चड पडलां. सारकें कुसोलां कांय ना तेका. तो काले सांगता क्लब करपा जाय म्हणून बारीक क्लब कितें ते बारीक क्लब आनी कितें आनी असोसिएशन कितें आमी एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे आमी एक कमिटी आहा रिकॉग्नायज बाय मामलादार सगळे आहाय. आतां एकला एक कितको जातालें. आतां क्लब करता कोणा पळय व्हडली जमीन आहाय मागीर ते आडानी बाडांनी म्हणटाय तें तेश कोन जाल्लें तें ट्रेड तें केलें जातालें. कोण व्हडली जमीन आहा तांकां फायदो. हे आमगे कितें जाता बारीक जमनी त्यो कोण बाळकागे आसताय तें आसताय कोण NOC आहा तें तिंगा वचता. आतां तें काम करपा तें उदका थोडे ओनराक NOC लागताय. ओनर थोडे NOC थोडे मेलो आहाय थोडे आहा तेश NOC ना जाय बुडत वचपाचें. तें गव्हर्मेंटान सारकें चोवपा जाय तें. आनी एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टा प्रमाणे टेनंट असोसिएशन आहाय ती सारकें चलनाय. तें गव्हर्मेंटान तें फंक्शनींग करपा जाय सारकें करपा जाय चलत तेजें. आनी पत्ते क्लब कोण घेवपा तें आनी तें गेलें म्हणटाय हाल विचारूंक जाय तेणें केलें करताय. आतां कमिटीन धाडलें म्हणटा कमिटीक कळपा जाय बाबा तें काम खंय पावलें तें. 2 क्रॉप काडटाय. आतां हे क्रॉप पेडार जालें म्हणटा दुसरे क्रॉपाक पयसो आसना तेंकां. हेजें तें कितें मेळ जाल्यार तें दुसरे क्रॉपय बरें करून रोयतले. आतां हेंच तर कांय मेळना दुसऱ्यांनी क्रॉप कितें काडटले. आतां बायगण आनी सोरडां आसत न्ही हे पयशे आतां थोडी सबसिडी देखून आतां हेजे मुखार मेळटा म्हणटाय ते पूण थोड्यांक मेळ्ळो ना. कितलो टायम जालो मेळून अशी? आतां पळय हें जालें न्ही आतां एप्रिल हें जालें तें माय जून आतां जुलय जालो. तो तिसरो क्रॉप जालो. हांव वचोन आमी गेल्ले पेंजीम गेल्ले तेदोण सांगलो तेणी आपण पयस ना फायनान्स ना म्हणटा. फायनान्स आतां रोखडे घाता म्हणटा. आतां सेमान हेजेर उलयला बिफोर हें घात म्हूण आमगेलें 15 ऑगस्ट. आमी कितें करताले पयले ही उन्नी बोडी आहाय उदक येवपाक कारण हें उन्न्यांचें उन्नी पयलीं साट्टेशी आहलोली ती मोडलो आहा म्हूण आमी सान्नान आख्खो फूल डेटा काडून आख्खो थिंग घायलोलो WRDन. आज मेरेन तेका कोणें फॉलोअप केलो ना. आनी आमी वचोन इंचातो आहाय येता इन्क्वायरी करता आमी हें करता तें करता आमी सांगताय तें म्हणून येयनाय. आमी थिंगा वचोन उलयले थिंगा पूण तेणें आजून मेरेन केलो ना कांय. 2 लाख तरी जमीन आमगे गेल्या. जायत शेतकार ताका लागून कोण येवपा पावनाय. थोडे शेतां हूंय काम वयताय दुसरे कडेन हूंय वयताय. ताका लागून आमी कितें केलां कमिटीन वचोन हें करून मागीर कमिटी करून मागीर ताका सांगतली की तुमकां भाशेन मेळपा आहा हें कोताय म्हूण. हें चोयन आमगे आमगे शेतांचें शेतकारान कितें आमकां बेनिफीट दिता आमगे शेतकारांक. जिना ट्रिजा काडच आमी शेत रोयलो तें आमगे चड पासां सगळीं उडोवन गेलें. आतां आनको चोवपा आयिल्लें दिमे वयर उदक जाता
सगळें एकू माग आनी न्हू ते सायडीचें बी गेलां आमगेलें 3 बांनी सारकी गेले कोणशासान ते होण्णींतल्यान उदक वचना सगळें मुगे मागांतल्यान येता उदक तेच म्हूण गव्हर्मेंटान हें करचें आमकां आदार करचो आनी आतां आदार करून नाल्यार त्या वर्सान कितको रोवपाचें अशें शेत तुमकां कितलो लॉस जाला आनी कितलो जागो आसा हांगा? आमगे 35 हेक्टर आहा ती ऑलरेडी 16 हेक्टर अशें आमगेले लॉस जालो आहा जमीन आनी आमगे शेतकारूय आहाय आमगेले 35 आहाय 135 शेतकार आहाय आनी 16-17 शेतकारांगे सुमार आमगेले लॉस जालो आहा सामकें कंप्लीट बुडला. हय कंप्लीट बुडला आनी तेज्या आनी थोड्या शेतकारांगे अर्दो गेला कंप्लीट बुडले 16-17 शेतकारांनी उरलो कंप्लीट अर्दो आहाय ते अर्दो गेला एक सायड वयरच्यान एक माग दोन माग मांडां तशें करून गेलो आहाय तेंगेली तेंकाय मातशें हेल्प केलें मातशें ते फाटी दुसरे फाटी रोवपाक तेंकां बऱ्या पडटलें आनी हेल्प जाता मातशें आतां ते फाटी कांय ना जाता लोक लॉसां पडल्यार मागीर रोवपाक उत्साह करताय आनी देखलो आनी मागीर शेत पाडवताय आतां मिशिनां आहाय म्हूण कोण रोयताय हें तो रोयलो आसता तो गेलो जायत न्ही आनी कोण रोयतलो. तुमगे हांगा इन्स्पेक्शना बीन कोण येवन गेल्लो? काल आमगेलो एक ZDO मनीस धाडलो एग्रीकल्चराचो तेका सगळें दाखयलां कितें खंय गेलो आहा तें तो येवन गेला. सो ताणें तुमकां कितें एश्युरन्स दिला की तुमकां मेळटली सबसिडी कृशी हाचेर बीन? कृषी कार्ड लाय सांगलें ते फोटो मारून आमगे फॉर्म दिलें तेणें फॉर्म बऱ्यान दी म्हूण सांगलें तेणें ते मेळटले ना मेळटा तें कांय सांगलें ना तेणें अजून काय सांगू ना ते मेळपा जाय म्हूण आमी बंद दिता सगळें शेतकारांक आपयले आमी बंद दिता तेंकां सगळें शेत. तर तोला बांद म्हणटा थिंगा नाला स्टार्ट जाता MLA घरा मातशें मुखार त्या नालांतल्यान हें सगळें रायतोड्या उदक भायर वयता त्या नाला एंट्रन्साकूय मातशें 2-3 कडेन दोनी सायडीन कोसळ्ळो आहा उदक डायरेक्ट फ्लो वचपाक मातशें प्रॉब्लेम जाता ते तेणी क्लियर करपा जाय आनी मातशें बेगीन वयतलें जें पळय 2 दिसान वयता तें 1 दिसान वयतलें उदक भायर आनी दुसरें मुखार बरें आहा म्हणटा तें मातशें रूंद करपाचो नालांनी बरो करून बांदपाचो तेजो एक प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. दुसरें वन्नी मदीं जी आहा ती मेंटेन करपा जाय ती बेश्टी डिसल्टींग केलें म्हणून जायना तें थोडें हातरान तें बांदूं जाय प्रोटेक्टीव वॉल जाय तेका तें तशें करून